पणसाच्या भिकणाच्या तोंडाक करता। पणसाची भिकणां घेतल्यार ती धाडून घेवपाक जाय आनी तेजी वयली कल्ल काडपाक जाय। आतां ती भिकणां धुवन घेता। आतां ती कुकरान घालता आनी इल्लें उदक घालता। भिकणां वयर उदक येवपाक जाय आनी मागीर ती गॅसार दवरून 2-3 शिटयो काडपाक जाय। गॅसार तवो दवरता आनी 4 चमचे तेल घालता। तेल तापलें काय ना 4 लसणीच्यो पाकळ्यो, अर्द इंच आलें आनी 1 हिरवी मिरची घालपाक जाय। एक कांदो मिडियम सायज घेतला तो उबो चिरून घालपाक जाय। कांदो आतां बरो तळशीत रावपाक जाय 2-3 मिनटां। आतां तितून कोथिंबिरीचे देठ घालता। एक टोमाट घेतला ते उबे चिरून घालता। टोमाटूय कांद्या वांगडा बरें तळसून घेवपाक जाय। टोमाट मोव जायसर तळसून घेवपाक जाय। आतां तितून 1 कप सोय घालता। सोय आतां बरी तळशीत रावपाक जाय। आतां तितून हळद पावडर घालता अर्दो चमचो। सोय भाजता आसतना बरो वास येता तेन्ना जाली म्हणून समजपाची। सोय भाजल्या ती थंड जातकून मिक्सरान घालपाक जाय आनी भिकणां उकडूंक दवरिल्लें तें उदीक तेंच घेवंक जाय वांटटा आसतना, दुसरें आनी घेवंक जायना। अशें तें वांटूंक जाय, चडूय बारीक वांटूंक जायना आनी चडूय मोटें वांटूंक जायना। अशें तें भिकणां आनी उदक सेपरेट काडूंक जाय। गॅसार तोप दवरून 2 चमचे तेल घालता। तेल तापलें काय ना 1 चमचो सांसवां घालता। सांसवां तडतडली काय ना इल्लोसो हिंग पावडर घालता। करविलाची पानां इल्लीं घालता। एक कांदो आनी 1 हिरवी मिरची बारीक चिरून घालपाक जाय। आतां तितून उकडलेली भिकणां घालता। तेजें उदक काडून घेतला आनी फकत भिकणांच घालता। तुमकां तर पातळ जाय जाल्यार ते भिकणाचें उदक काडूं नाका आनी सुकें जाय जाल्यार उदक काडा, पूण तोंडाक हें सुकेंच बरें लागता। आतां तितून वाटल्या ती मिरसांग घालता। पयलीं आतां मिरसांग घालतकूच मिक्स करून घेता। आतां त्या आयदनान मिरसांग काडलेली तितून ती मिरसांग लागलेली आसा तितूनच तें भिकणाचें उदक घालता आनी तें घालता। चवी पुरतें मीठ घालता। देड चमचो गरम मसालो घालपाक जाय। इल्लेशें गोड घालता। आतां शिजलें काय ना आतां वयल्यान इल्ली ओली कोथमीर घालता। आतां एक खतखतो येयलो म्हणटकूच जालें तें भिकणाच्या तोंडाक रेडी। तोंडाक केला तें फक्त भिकणां घालून तोंडाक केला तें खूब रुचीक लागता
अशें तुमी करा. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करा.